बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दार तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देव मोगाचे दुखीचे विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या आयुध्या पासत आमच्या सर्गेंच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सुकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नुमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. ओस्तऱ्या मोदेन तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी साहिबिनेक. तुज्या आसरा खाल आमी रिगतांव. हे भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवाक तूं करी नाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली. ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अंकारी. शाश्वत आदारीचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीस विश्वासान भरता. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार 8 ताळण्यांनी. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच बेगीनच उठोवंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. संवसाराचें बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, फजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयांचो साक्रामेंत घेवंक, क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या भेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. कश्टान उपराधे मदें सोंसणीकायेन देवाच्या खुशेर राजी जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्भकाळांत आनी आकांतांत. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागोवंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागच्या वाटेर पावोवंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां तें गरयेळ. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत, हांवें निमणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग ही शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बायसालां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी काकुळसरा देवा, जाणें मनशा काळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय हांव कारमारीक जावं आवय तुज्या एकल्यास पुताची दी आमी तुका प्रार्थनांव. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वांटोवंक
आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. अर्घ आनी आगोण्यो. अर्घान दिता एक व्यक्ती ताका ताजे डॉक्युमेंट्स भायर पडले ते मेळ्ळ्यात. तशेंच नॉर्मल रिपोर्ट हेल्थ रिपोर्ट नॉर्मल आयल्याक देवाक अर्घां. लंडन कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळ्या पासत अर्घां. बरें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्घां. बँकेचे एग्जामीन पास जाल्या पासत देवाक अर्घां. युकेंत बरें काम मेळ्ळां देखून अर्घां. जायते देणे जेजून फावो केल्ल्याक म्हूण अर्घां. आनी कोरोना वायरसांत ताका बरेंपण मेळ्ळां म्हूण देवाक अर्घां. थोडे आंगुण्यो मागुया आमी ह्या सुमारांत जांचे ऑपरेशनां तांच्या पासत सर्जरी गॉल ब्लॅडर बायपास आनी आय सर्जरी जायते जाणांची आसा तांच्या पासत मागुया. एकल्या व्यक्तीचे लंग्साचे प्रॉब्लम आसा ताका बेगीनच बरें जावंक देवा कडेन मागुया. एकल्याचें किडनी स्टोन आसा त्या किडनी स्टोनान ताका बरेंपण भोगून दी म्हूण देवा कडेन मागया. जायते जाणांक काम मेळोंक ना. कामाक ते सोदतात. तांकां बरें काम मेळच्या खातीर आमी मागुया. MBA CT एग्जाम बायोटेक्स एग्जामीन पास जावच्या खातीर जायते जाणांक मागोवंक सांगलां ताच्या पासत मागुया. इंटरव्यू पास जावच्या खातीर आनी प्रमोशन मेळच्या खातीर जायते जाणांनी मागणें केलां तांच्या पासत आमी मागुया. स्टुडंट विजा कॅनडा वेचाक मेळून दी म्हूण एक आंगुणी आसा ताच्या पासून मागुया. बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी म्हूण मागुया. एकलो व्यक्ती ICUंत आसा कॉमांत आसा आनी ताचे हाय डायबिटीज ब्लड प्रेशर आसा तर बेगीन ताका आदली भलायकी मेळोवन दी मागुया. एक 10 वर्साचो भुरगो ताका सेरेब्रल पॉल्सी आसा देवान ताका बरो करून दी म्हूण आमी मागुया. जायते जाणांक आनीकी भुरगें मेळोंक ना तर तांकां देवान भुरगें दिवच्या खातीर आनी तांच्या जिवितांत संतोश येवच्या खातीर आमी मागुया. जायते जाणांचे भलायकी बरी ना तांकां जेजू बरी भलायकी दिवंक म्हूण मागुया. एकलो व्यक्ती ICUंत आसा ताचें किडनी फेल जालां ताचे पासत आमी मागुया. तशेंच डिस्प्रेशन आर्थरायटीस आनी डायबिटीजान सुटका मेळच्या खातीर जायते जाणांनी विनंती केल्या तांच्या पासत ही मागुया. वायट सोयन दिवच्या खातीर आनी तांकां ह्या वायट सोयेदान बरेंपण मेळोवन दी म्हूण जायते जाणांनी विनंती केल्या. खाजरा जिवितांत सवयस्काय आनी समाधान आसूं दी म्हूण मागणें करता. मागुया घरा भितर शांती आनी समाधान आसूं दी म्हूण. पासपोर्ट बेगीनच्या बेगीन मेळों दी म्हूण एकल्या व्यक्तीन मागलां ताचे पासत मागुया. कॉलेजांत ताका बरी कॉलेज मेळोवन दी म्हूण एकल्यान आंगून केला ताचे पासून मागुया. COVID-19 परिपूर्ण ताका सुटका मेळोवन दी म्हूण एक निवेदन आयलां आंगोणी आयल्या ताचे पासून मागुया. नॉर्मल डिलिव्हरी पासत जायते जाणांनी मागोवंक सांगलां तांच्या खातीर मागुया. आनी बरो लायफ पार्टनर मेळोवंक जायते जाणांनी विनंती केला तांच्या पासत आमी मागुया. तशेंच आमी देवाक अर्गां दिवया. ताणें दिल्ल्याक आमकां जायत्या देणांनी आनी तशेंच आमची आंगोण्यो देखीन आमी आतां जेजू क्रिस्ता मुखार दवरया. माय मोरयेच्या मध्यस्थीन ती आमकां मेळटली म्हूण आमी प्रार्थुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांया लागीं.
हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचूर कर मुजे. हांव आयकोतां सगळ्यांनी तुका पात चलयली. आश्रय आनी बरोवशा पातक्यांच्या. जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरोवसो. पाव म्हाका मोगा पासून जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक. जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां. दिलो देखून ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सरसांवाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भाग्य जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातक्याच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण. आनी बाडून म्हूण म्हजो वतमो. हो तो उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय. आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशण आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक एमकोणाच्या चोपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रांमदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रांमदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रांमदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारिये आदार दी अदुश्टांक सांपडलेल्यांक. मजत कर ओस्कोत काळजांच्याक. माग परचे पासून ज्या शहरांत दी देवाच्या मिनऱ्यांची. विनोद कर सगळ्याक देवा पेटयल्ल्या वस्त्रां पासत. फाव कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिनी. आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोणतीनी. प्रार्थुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक. सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मायपणाचो आलोशिरो भोगूंक फावंक सदां काळ फळ तुजो सोडूनिचो तूं जो जियेताय आनी राज व्हड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Kalmai magmoć pasun, sorgani tu Jesu. Pois mon corpa mor corvorian, cine costorian. Kalmai ustonata, or sola moi mecha. Sambal musoy tu baragya, gordia mogan tuja. Mogalmay magmoć pasun, soknay tamboy laka. Sorgi sasnam tuzmogani, onot pasolaka. क्रिस्ता सोय म्हज्या मोगाच्या भावनी भयलीनो. आमी प्राचीत काळांत आसा आनी ह्या प्राचीत काळांत आमचे कुडीची दोंडवण करूंक जायते जाण सोदतात. उपास मागणें प्रायश्चीत सगळें करूंक ह्या 40 दिसांनी जायतो लोक वावुरतात. आनी अदीक करूंक हो काळ आमकां बरो लागता कित्याक सगळे जाण ह्याच वाटेर चलतात. आमकां एकामेकाचो संगत मेळटा
आनी त्या देखून आमी खऱ्या मनान हें करूंक सोदता. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, 40 दीस संपल्या उपरांत आमचें जिवीत परत त्याच भाशेन आसता. जायतो लोक चिंतता हांव 40 दिसांनी सोरो पिवचो ना, सिगरेट पिवचो ना आनी वायट संवय हांव सोडून दितलो. पूण 40 दीस संपल्या उपरांत रोखडेंच परत आमच्यो वायट संवयो सुरू जातात. ते नपयच कित्याक जायना? कित्याक आमच्या काळजान खरेपणी आमकां तें सोडोवंक खुशी ना. आनी म्हणून फकत हे इगर्ज मात आमकां सांगता उपवास करूंक जाय म्हूण आमी करता. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर म्हजें जिवीत बदलना जाल्यार हेंच कांयच उपकार ना. जेजू आमकां तशेंच सांगता, कितें करीत जाल्यार विशेशपणी गुपीत करूंक जाय. सगळ्यांक दाखोवंक न्ही हांव उपास करता, पूण गुपीत कर. मागणी करतली जाल्यार सगळ्या मुखार मागणी करची गरज ना. गुपीत तूं उपास कर, गुपीत तुजें प्रायश्चित कर. पूण हें सगळें करताय कित्या पासत? कित्याक तुजें जिवीत तुका बदलोवंक, दुसऱ्यांक दाखोवंक न्ही. पळय हांव कितलो उपास करता. हांव 40 दीस कांयच खायना, मांस मासली खायना, तांती खायना. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी केन्ना चिंतलां ह्या वरवीं म्हजें आध्यात्मीक जीवन कशें भाशेन बदलता तें? ताचे वयर आमी केन्नाच चड नियाळ करिना. खरे भाशेन हो काळ आमकां दिला नियाळ करच्याक, आमच्या जिविता भितर पळोवच्याक, दुसऱ्याच्या जिविता भितर न्ही. तो मनीस कसो चलता, तो मनीस कसो आहा, ताच्या विशयेंत आमकां हो काळ दिवंक ना नियाळ करूंक. आमच्या जिविता विशयेंत नियाळ करूंक जाय. तर म्हज्या जिवितांत ह्या 40 दिसांनी म्हजें जिवीत म्हाका बदलूंक आसा, तर एक वोस म्हाका घेवपाक जाय. म्हजें जिवीत बदलच्या खातीर हांव ही संवय सोडटलों आनी ह्या 40 दिसांचो हांव उपयोग करतलों. एकलो पाद्रीकार आहलो, ताणें भुरग्यांक सांगलें, हो काळ आसा त्या देखून तुमी तुमची एक नवी संवय चालू करूंक जाय. इस्कालांत तो पळयता, इस्काल रिसस जाल्यार रोखडेंच जायतो कचरो इतल्यान तितल्यान पडलेलो आसता, म्हाका तो दिसता. तर तुमकां एक काम सांगता हांव. सदांच रिसस जाले रोखडेंच 5 कागदांचे कुडके घेवन काडात ग्रावंडांतले आनी तें डस्टबीन आसा त्या डस्टबिनान तुमी घालात. आनी भुरग्यांक बरें भोगलें. वय फादर आमी करतले म्हूण तांच्या भितर उर्बा आयली आनी तांकां सांगलें आमी परत्यान 5 दिसां उपरांत मेळोया. भुरग्यांनी एकठांय केलो सगळो कचरो आनी घालो. हर एका दिसा रिसस जाल्या उपरांत भुरगीं येतलीं, घालतलीं कचऱ्याच्या पेटीन. 5 दिसां उपरांत तांकां पाद्रीकारान विचारलें, कशें चलता, कितें जालें सगळें सांग आमकां. एकल्यान म्हणलें, फादर तुवें म्हाका 5 सांगलेलें करूंक, हांव 20 कागदाचे पेपर एकट्ठे केले. आनी एकल्यान म्हणलें, हांव सगळो कॉरिडोर आसा सगळो हांवें पेपरां विंचून घालें. तांकां पाद्री म्हणलें, हांवें सांगलेलें उतर तुमी पाळोवंक ना. हांवें तुमकां सांगलेलें फकत 5 कागदां कुडके विंचून डस्टबिनान घालूंक जाय. तुमी चड कित्याक घातलें? भुरग्यांनी म्हणलें, पण आमी फादर सगळें बरें काम केलें न्हू, 5 घातलें न्ही, 5 चड काम केलें आमी. तर पाद्रीकारान सांगलें, पळय हें आमी कित्या पासून करूंक जाय? कित्याक आमकां संवय लागूंक जाय. तुमी आज तुमच्या मदें उर्बा आसा, तर आज तुमी 20 केलें. फाल्यां तुमी म्हणटले, आमी काल 20 केलें न्हू, पण आज करिना जाल्यारय चलता, कित्याक हांवें काल 20 कागदांचे कुडके घेतलेले. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या मदें उर्बा आसता आनी हो उर्बा फकत ह्या काळा
पर्यंत सीमीत आसता, पर्यंत तितलेंच आमी करता. ताच्या मागीर आमचें जिवीत बदलना. तर आमी फकत एक संवय सोडूंक प्रयत्न करूंक जाय. वायट संवय आहा ती सोडूंक आनी बरी संवय आसा ती चालू करूंक. हें जर आमी ह्या काळार केल्यार एकच संवय घडयेक आमचें जिवीत बदलतलें. तर हांव तुमकां म्हणटा, बरी संवय कितें करूंक जाय ती. आमी ह्या निसर्गाच्या ह्या सृश्टीचेर जायतो आक्रमण केला. आमी ह्या सृश्टीची देखरेख घेवंक ना. तर हो काळ आमी पळया. ह्या काळांत आमी जर नवीं झाडां लायलीं, जर हांवें रूख कातरचें बंद केलें, जर म्हजें जिवीत हांव जायते वस्तू घेतां ते घेनासतना रावलो, जर हांव रिक्षा टॅक्सीवेच्या बदल्याक चलोन गेलो, तर ह्यो सगळ्यो बऱ्यो संवय आसतल्यो. आनी ह्यो बऱ्यो संवय म्हज्या जिविताक हांवें हाडल्यो जाल्यार म्हजें जिवीत हांव बदलता आनी बदलतलें. मुखाच्या भावनी भयणीनो, हो काळ आमकां दिला. ह्या पैकी एक हांवें कितें तरी वेंचून घेवंक जाय. सगळेंच म्हज्या वरी करूंक जावचें ना. थोडे फावटी आमकां भोगता हांवें सगळें केल्यार अदीक बरें, पूण सगळें करूंक बरें न्ही. एकच संवय, एकच हें घे आनी एक बरी कर न्ही, सदांच तुज्या जिवितान लागू कर. तशेंच एक वायट संवय सोडूंक दिवंक प्रयत्न कर. एक वायट संवय, सगळे म्हजे कडेन वायट संवय आसा 4-5, तातूंतले एक पिकअप कर, एक काड आनी देवाक विचार, देव म्हाका तुजें सकत दी, तुजें बळान हांव ह्या वायट संवयेंतल्यान पयस रावतलो म्हूण. आज खेरीत भाशेन आमी नोकरेचे मागण्यांनी करता आसतना सायबीण मांय कडेन मागुया. सायबीण मांय आमच्या सांगाता सदांच आसता आनी ती आमकां करपा दितली. बरें संवय आसात ती घडोवन हाडूंक आनी जी वायट संवय आसा तातूंतल्यान पयस रावंक ती आमकां करपा दितली म्हूण ह्या विश्वासान आमी आतां मागणी करुया. हे बोब मोगाळ कणवाळे ओंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंताल मुखार मागणे. एकाकूच रस सम्या जेजू अगणीत नासलेल्या काकुळतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचंपाच्या अल्तरावयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपो पर्यंत. तुज्या दुळोप दोयालपणान आमचे मोती गिन्यान वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बऱ्या मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली, आकांतांतली आनी पात्रांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सर्माच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रोचला. सोम्या म्हजे मागणें आयक आनी म्हज्या रुदान तुजेशी पावो. सोमी आसून तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंद आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मोरयेचे. ती निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसूंक, तुमकां राखूंक, तुमच्या विशयी तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक,
तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवड करता सासनाच्या सासनाक आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवोंक आनी सदां काळ तोगोंक आमेन. Mari powieci kartał, duporwiacia dolioni, solesa swoda daraczy mai, sorportucia pajalabi, tudzie wejmin balon tu so, Orang puja sudu kanto, Credo santos coldo tuje, Mari tu caste power. Media voltea sacramenta, Sorbot namaskar koya, Prapornyada plače podle, Novya vidya darya, Gospod visvjaka dartivča, Pavartan sotmanuja. Stoše papa, toše putau, Unudani stupi sam, Naman volnut putri prata, Fakon kazal divina, Bogaj palup sanje pelja, Exarchiva Canisa. Amen. प्रार्थुया. हे देवा ह्या ओच्या पंच साक्रामेंतान तुज्या कश्टाचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुज्या सोडूनचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सदैव जावन देव सदैव जावं ताजें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीस देव आनी नीस मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताजें भोव पवित्र कालीस, सदैव जावं ताजें भोव अमोलीक रोगोत, सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदैव जावं देवाची व्हड माये भागिवंत मारी, सदैव जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदैव जावं तिजे अनोदवन कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय,
सदय जावं बागीवंत जुसे तिचो बोप निर्मोलपती सदय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताय My bomogal masunduri adarnak tawadagi kota vir vichitangwari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestang polvoriani falea distan cerus vada golai din sontos portu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau magrituina paksai pagras murtian amitan chikor kungaitya sanghati sukti sorga mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau angkat nastolia amchi kaisa angela langkai tujuh gemalasnya bersambar berbitutnya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.